पारंपारीक आणि सुंदर नृत्य जावन आसा. गोंयांत 70 मानाची फुगडी आमकां पळोवपाक मेळटा. अशें म्हणटात की पयलींच्या काळात कुणबी बायलां भाज्यांचो मळो लायतना तांकां उदक घालतालीं. हें उदक हाडपाक तांकां खूब पयस वचचें पडटालें. उदक घालून जी रिकामी कळशी उरताली ती बायलां आनी भुरगीं आपल्या माथ्यार दवरून तेन्ना हो नृत्य सादर करतालीं. हो नाच आमकां विशेश करून शिगम्या दिसा आनी वेगवेगळ्या लोकोत्सवात पळोवपाक मेळटा. रंगीन वेशान, ढोल ताशाच्या नादान आनी उत्साह भरलेल्या वातावरणान हो नाच लोकांचो मन आकर्षित करता. कळशी नृत्य हो गोंयच्या समृद्ध सांस्कृतीक वारसाचो प्रतीक असो म्हणून वळखलो जाता.